नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. पासपोर्ट रद्द जाल्ल्याच्या दाखल्याचेर विदेशांत वचपी व्हिजा तशेंच ओसीआय कार्ड दिवपाचो निर्णय केंद्र सरकारान घेतला. रस्त्या कुशीक चड तेंप पार्क केल्लीं वाहनां काडपाक फोंड्या नगरपालिकेन उबारल्या पावलां. श्रीपाद नाईक हांणी उर्जा खात्याचो पदभार स्विकारलो. क्लीन स्ट्रीट फूड संकल्पना चालीक लावपाक पावलां उबारतले महापौर रोहित मोन्सेरात. आधार कार्डाची जोडणी रेशन कार्डाकडेन करपाची मुजत 30 जून म्हणसर वाडयल्या. आतां पुराय खबरो. पासपोर्ट रद्द करपी दाखल्याचेर विदेशांत वचपा खातीरचो व्हिजा वा ओसीआय कार्ड दिवपाचो निर्णयाचो बऱ्याच गोंयकारांक लाव जातलो. गोंयकारांक थाकाय दिवपी निर्णय घेतिल्ल्यान हांव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी घरमंत्री अमित शाह हांचे उपकार मानता अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. विदेशांत नोकरी करपा खातीर बऱ्याच गोंयकारांनी पोर्तुगीज पासपोर्ट घेतल्या. भारतीय कायद्या प्रमाण तांचो भारताचो पासपोर्ट रद्द जाता. भारताचो पासपोर्ट रद्द जाल्ल्यान विदेशांत वचपा खातीर तांकां व्हिजा मेळनाशिल्लो. व्हिजा मेळपाक आडखळ आसतना तांकां ओसीआय कार्ड सुद्दां मेळनाशिल्लें. हो प्रस्न बरोच तेंप प्रलंबीत आशिल्लो. पासपोर्ट रद्द जाल्ल्याच्या दाखल्याचेर विदेशांत वचपी व्हिजा तशेंच ओसीआय कार्ड दिवपाचो निर्णय केंद्र सरकारान घेतला. पोर्तुगीज पासपोर्ट धारकांचो व्हिजा मेळपाचो प्रस्न सुटावो जावपा खातीर राज्य सरकाराचो बरोच तेंप यत्न आशिल्लो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी लोकसभा वेंचणुके पयलीं केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांची भेट घेतिल्ली. मोदीची गॅरंटी वेंचणुके उपरांत सुद्दां दिल्ली आश्वासनां पुराय करता अशें मुखेलमंत्र्यांनी हे विशीं प्रतिक्रिया उक्तायतना म्हळां. कितलोसो तेंप रस्त्या कुशीक पार्क करून दवरिल्लीं वाहनां काडपाचे दिकेन फोंड्या नगरपालिकेन म्हत्वाची पावलां उखल्ल्यात. बेवारशी गाडयांचेर नोटीशी चिकटावन तांच्या मालकांक ह्यो गाडयो बेगोबेग हालोवपा विशीं पालिकेन चिटकावणी दिल्या. लागीं 22 वाहनांचेर नोटीशी चिकटायल्यात. हे बेवारशी गाडयां मदीं 16 चारचाकी ल्हान गाडयो, 3 दोनचाकी, 2 बशी आनी एका रिक्षेचो आस्पाव आसा. फोंड्या पालिकेच्या मार्च म्हयन्यांतल्या बसकेंत हो थाराव घेतिल्लो. नव्यो पार्किंग सुवातो निश्चित करप तशेंच फोंड्या शारांतली पार्किंग वेवस्था सुरळीत करपाक पालिका मंडळान ही पावलां उखल्ल्यात. केंद्रीय मंत्रिमंडळान श्रीपाद नाईक हांकां उर्जा खातें मेळ्ळां. तांचो गोंयाक फायदोच जातलो अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. विजेच्या बाबतींत गोंय हेर राज्याचेर निमून आसा. श्रीपाद नाईक हांच्या मार्फत गोंयच्या वीज क्षेत्रा खातीर खुबशें कितें करूं येता अशें तांणी म्हळां. मजगतीं श्रीपाद नाईक हांणी काल आपल्या नव्या खात्याचो ताबो घेतलो आनी कांय फायली निपटायल्यो. लोकांच्यो अपेक्षा पुराय करतलो अशें तांणी म्हळां. उर्जा खातें म्हत्वाचें आसून देशाची प्रगती ताचेर निंबून आसा. प्रत्येक घर, उद्देग, आस्थापना हांकां उर्जा पुरवण करप हें आपणालें ध्येय आसा आनी मागणी आनी पुरवण हाचे मदली तफावत कमी करपाक आपूण प्रयत्नशील आसतलो अशें श्रीपाद नाईक हांणी म्हळां. उर्जा मंत्रालयात कर्मचारी आनी अधिकाऱ्यांचे बसकेंत ते उलयताले. गोंय हरीत आनी स्वच्छ राज्य करपा वांगडाच प्रत्येक घराच्या छतार सौर उर्जा निर्मिती करपाचो येवजणेचो विचार करता अशें ते मुखार उलयले. राज्यांत पावसान जरी व्हडलोसो नेट घेवंक ना तरी पूण गोंयांत पडिल्लो पावस पुराय देशभरांतल्यान सगळ्यांत चड आसा. वर्सांत सरासरी 450 इंच पावस चेरापुंजी पडटा जो मेघालयांत आसा. पूण गोंयांत आतां मेरेन ताचे परस चड पावस पडला. दुसरे सुवातेर मेघालय आनी अंदमान निकोबार जुंवी आसात. हवामान खात्याच्या अदमासा प्रमाण आतां मेरेन 11 इंच पावस पडला. 4 जूनाक अधिकृतपणान मॉन्सुनान हजेरी लायल्या उपरांत पुराय 8 दीस पावस पडलो, तातूंत 3 दीस उटंगराचो पावस आशिल्लो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या संकल्पनेंतल्या क्लीन स्ट्रीट फूडची अंमलबजावणी करपाच्या दिकेन पणजी महानगरपालिकेनूय पावलां उबारल्यात. रोखडेच पणजी शारांत मनरिजवण आनी खाद्य पार्क आनी विक्री वाठार तयार करतले अशी माहिती महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी दिल्या. सांजवेळार पणजी शारांत रस्सा ऑमलेट, मिसळ आनी भेळपुरी अशा तरेची विक्री करपी गाडेवाल्यांची कायमस्वरुपी सुवात दिवपाची मागणी आशिल्ली आनी तांचे प्रस्न सोडोवपाचें आपणें उतर दिलें अशें पत्रकारां कडेन उलयतना रोहित मोन्सेरात हांणी सांगलें. वेगवेगळ्या वाठारांनी विक्री वाठार आनी पाटो हांगा मनरिजवण पार्क करून गाडेकारांक थंय स्थलांतरीत करतले अशें तांणी सांगलें. पूण स्वच्छता आनी अन्न सुरक्षितता हाचे कडेन कसलीच तडजोड खपोवपाचें ना अशें ते उलयले. सध्या मनपा कडेन 92 गाडेधारकांची नोंद आसा. तशेंच सिंगल यूज प्लास्टिकाचेर पुराय बंदी घालून स्वच्छता आनी कोयर वेवस्थापनाचेर भर दिवन पणजी शाराक 7 स्टार रेटींग मेळोवपाचो यत्न चलयल्यात अशें पत्रकाराच्या प्रस्नाक जाप दितना रोहित मोन्सेरात हांणी सांगलें. मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठाचे न्यायमूर्ती महेश सोनक हांची मुंबय उच्च न्यायालयात बदली केल्या. तांचे सुवातेर न्यायमूर्ती MS कर्णीक हांची नियुक्ती जाल्या. न्यायमूर्ती महेश शरदचंद्र सोनक हे MS कॉलेज ऑफ लॉचे LLB पदवीधारक. तांकां झेवियर सेंटर ऑफ हिस्टॉरिकल रिसर्चाचे वरवीं पोर्तुगीज भाशा डिप्लोमा मेळ्ळा. नागरी आनी घटनात्मक कायदो, कामगार आनी सेवा कायदो, पर्यावरण कायदो, वेवसायीक आनी कर कायदो, कंपनी कायदो आनी जनहीत याचिका हे तांचे कुशळटेचे विशय. 1 जून 2024 लिव्हिंग वील नोंदवपी ते गोंयांतले पयले व्यक्ती. जिवीत इत्सा हो लिखीत दस्तावेज तातूंत व्यक्ती जे फुडारात स्वताचे निर्णय घेवपाक असमर्थ आसल्यार कसली कारवाय करची ते थारायतात. अन्न आनी वखदां प्रशासन संचालनालयान मनशाच्या दुदाचो बेकायदेशीर वेपार करतल्याचेर कारवाय करपाची शिटकावणी दिल्या. भारतीय अन्न सुरक्षा आनी मानक प्राधिकरण म्हळ्यार FSSAI कायदो 2006 च्या नेमा प्रमाण मानवी दुदाची प्रक्रिया करपाक वा विक्री करपाक परवानगी ना.
हाची अन्न वेवसायिकांनी नोंद घेवची. मानवी दूध आनी ताचे तयार केल्ल्या उत्पादनांचो वेपार करपाक कायद्यान बंदी आसा. ह्या कायद्याचें उल्लंघन करून वेपार करपे आड कारवाय जातली अशें अन्न आनी वखदां प्रशासन संचालनालयान कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडपाक 30 जून मेरेन मुजत वाडयल्या. नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्यान आधार कार्ड रेशन कार्डाक लिंक करूंक नाशिल्ल्या सगळ्या पात्र रेशन कार्ड धारकांक 30 जून मेरेन आपले आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडपाची विनवणी केल्या. आतां रेशन कार्ड धारकांनी आपले आधार कार्ड संबंदीत तालुक्यांतल्या नागरी पुरवण कार्यालयात सुपूर्द करचें. 30 जून मेरेन आपले आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडूंक नाशिल्ल्यांची नांवां रेशन कार्ड तपशिलांतल्यान वगळटली आनी वगळायिल्लीं नांवां परत घालपा खातीर योग्य कारण दिवचें पडटलें. नागरिकांक भलायकी विशीं शिक्षीत करपा खातीर राज्य सरकारा वतीन भलायकी विशयावेल्या शिक्षणीक चित्रपट रोखडेच प्रदर्शीत करतले. माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याच्या जोडपालवान भलायकी विशयावेल्या शिक्षणीक चित्रपटांची मालिका गोंय मनरिजवण संस्था गोंयच्या थिएटरांत प्रदर्शीत करतली. गोंयचे जादूगार सतीश दुकळे उर्फ डी सतीश निर्मीत आनी दिनेश भोसले दिग्दर्शीत ह्या चित्रपटांचो शुभारंभ हालींच मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केल्लो. पयलो स्वास, अदृश्य दुस्मान आनी आरोग्य धनसंपदा ह्या 3 कोंकणी चित्रपटांतल्यान भलायकी संबंदीत वेगवेगळ्या तासांचेर चर्चा आनी मार्गदर्शन आतां गोंयकारांक मेळटलें. गोमंतक साहित्य सेवक मंडळा वतीन दर वर्सा आयोजीत सर्गेस्त शशिकांत नार्वेकर व्याख्यानमाळ 13 आनी 14 तारखेक जातली. ह्या व्याख्यानमाळेंत पयले दिसा 13 जुनाक मंडळाच्या पणजेंतल्या सभाघरांत दनपारां 4 वरांचेर प्राचार्य डॉ मनोज कामत हे मराठी भाशेपुढील आव्हाने ह्या विशयाचेर उलयतले. शुक्रारा 14 तारखेक मडगांवां आके हांगाच्या गायतोंडी वाचनालयाच्या सभाघरांत दनपारां 4 वरांचेर प्राध्यापक सारिका आडविलकर मराठीच्या मुख्यधारेंत गोमंतकीय मराठीचे स्थान काय ह्या विशयाचेर उलोवप करतली. प्राध्यापक मनोज कामत हे पणजे धेंपो वाणिज्य आनी अर्थशास्त्र महाविद्यालयांत प्राचार्य आसात. तशेंच ते अर्थतज्ञ आनी बेस बरे वक्ते. प्राध्यापक सारिका आडविलकर ही सहाय्यक प्राध्यापक आनी मराठी विभाग मुखेली म्हूण सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयांत आसात. 20 वर्सां ती शिकयता आनी ती एक उत्तम समीक्षक. डॉ सुनील काकोडकार हांच्या जलरंग चित्रांचेर आदारीत डॉ नूतन देव हांचे चित्रकाव्य ह्या कविता संग्रहाचें प्रकाशन जालें. तशेंच डॉ सुनील काकोडकार हांचे मेडिसीन फॉर द सोल 2 हें चित्र प्रदर्शन जालें. हे वेळार डॉ सुनील काकोडकार आनी डॉ नूतन देव हांणी आपलें मनोगत उक्तायलें. चित्रकार आपल्या रंगांतल्यान जे सांगूंक इच्छिता ते कविता सांगूंक शकता. जर रंगसंगती आनी तातूंतलो आशय पळयलो तर तातूंत काव्य आनी संगीत दिसूंक लागता अशे वेळार मुखेल सोयरे माधव बोरकार उलयले. गोवा मेडिकल कॉलेजीचे पॅथॉलॉजी विभाग मुखेली डॉ R.G. वायझमन पिंटो हांकां 23 ते 26 मजगती जर्मनींत लिप्झिग हांगा जावपी 45व्या युरोपियन मानववंशशास्त्र परिशदे खातीर निमंत्रीत केल्यात. ते परिशदेंत 3 सत्रांनी वांटेकार जातले. आशिया आफ्रिका सत्र, भारतीय सत्र आनी फ्रेंच सत्र अशा 3 सत्रांनी ते अध्यक्ष म्हणून वावुरतले आनी मॉडरेटर म्हणूनय काम करतले. फायन निडल एस्पिरेशन, सायटॉलॉजी आनी संसर्गजन्य दुयेंसां तशेंच सॉफ्ट टिश्यू ट्युमर्स ह्या विशयाचेर ते उलोवप करतले. सम्राट संगीत सितारा पर्व 18ची प्राथमीक फेरी 30 जून आनी 7 जुलैक जातली. प्राथमीक फेरी लाटंबारसे आनी बोरये जातली. सर्तकांक ह्या सर्तींत वांटेकार जावपाचें आसल्यार तांणी खंयच्या एका केंद्राचेर प्राथमीक फेरयेंत वांटो घेवं येता. 25 जुना आदी सम्राट क्लबाच्या प्रतिनिधी कडेन वा सदस्य वा अध्यक्षा कडेन आपलो अर्ज दिवचो. प्राथमीक फेरयेंतल्यान 12 सर्तक वेंचतले. उपरांत फेरी 14 जुलैक जातली. निमणी फेरी सांखळेच्या रवींद्र भवनांत जातली. तातूंत उपांत्य फेरयेंतल्यान वेंचलेले 6 सर्तक वांटेकार जातले. पूर्व वर्सा महागुरू म्हणून गोंयचे सुपूत फामाद गायक अजीत कडकडे आशिल्ले. ओनी वर्सा तेच महागुरू म्हणून आसतले. सर्त गोंय, कर्नाटक आनी महाराष्ट्र राज्यांतल्या सर्तकां खातीर मर्यादीत आसा आनी वयोगट 14 ते 30 वर्सां आसा. ह्या सर्तींत 12 मिण्टां भितर खंयचोय राग, बंदिश, चीज, ठुमरी, ख्याल, छोटा ख्याल सादर करचो पडटलो. वयाचो दाखलो अर्जा वांगडा जोडपाक जाय. MSc नर्सिंग आनी पोस्ट बेसिक डिप्लोमा नर्सिंग अभ्यासक्रम 2024-25 प्रवेशा खातीर अर्ज आनी माहिती पुस्तिका 1 जुलै सावन नर्सिंग शिक्षण संस्था बांबोळे हांगा कार्यालयीन कामाच्या वेळेर म्हळ्यार सकाळी 10 ते सांजे 4 आनी शेनवारा 10 ते दनपारां 12 वरां मेरेन विकपाक आसा अशें भलायकी सेवा संचालनालयाच्या भलायकी शिक्षण मंडळान कळीत केलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. पासपोर्ट रद्द जाल्ल्याच्या दाखल्याचेर विदेशांत वचपी व्हिजा तशेंच OCI कार्ड दिवपाचो निर्णय केंद्र सरकारान घेतला. रस्त्या कुशीक चड ते पार्क केल्ली वाहनां काडपाक फोंड्या नगरपालिकेन उबारल्या पावलां. श्रीपाद नाईक हांणी उर्जा खात्याचो पदभार स्विकारलो. क्लीन स्ट्रीट फूड संकल्पना चालीक लावपाक पावलां उबारतले महापौर रोहित मोन्सेरात. आधार कार्डाची जोडणी रेशन कार्डा कडेन करपाची मुजत 30 जून म्हणसर वाडयल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.